The Desai family at Guleli village in Valpo is celebrating the Ganesh festival jointly since 125 to 150 years. Lot of planning goes into this traditional celebration, family's members stated. Each group of the family members is given responsibility for the mega event of Ganesh Chaturthi, which includes shopping, cooking, cleaning, decorations, etc. The 5-day Ganesh celebration is packed with programs, family members stated. All the households contribute 3,000 rupees to tide over the price rise and purchase all the commodities and have an enjoyable Ganesh Chaturthi. आमच्या ज्या पूर्वजांनी एक 1600 ते 150 वर्षा पहिली जी ही परंपरा दोडलेली हा म्हणजे गणेश मूर्ती आमची पुजलेली ही परंपरा आम्ही तशीच चालू दोरपाची अशी आमचे ही चालू आम्ही दोडलेली हा आणि अशीच उरतली अशी आम्ही एक आशा बाळगता तसो हो आमचो गणेश चतुर्थीचो प्रोग्राम हा जी तो प्रोग्राम तो सक्सेसफूल जावपाक लागून जी आमचो पहिली प्री प्लॅनिंग असता तो आम्ही प्लॅनिंग तो सक्सेसफूल करता जो 8 दीस पयलीं आमी प्लॅनिंग करता जे आमच्या बायलांचे जे जो त्यांचो कितें वांटो आहा तो तांकां एक वांटो दिता म्हणजे जे कितें रांदपाचें आसा जावं आनी ते कोले हाडपाचे आनी कितें आसा ते आमी तांकां दिता तशेंच आमचे दादल्यांचे जे कितें बाजार करपाचो जे जड कितें आहा ते हाडून आमी घरा कडेन पावोवपाचें तशेंच तांकां आनी कितें एक आयदनां जावं आनी कितें आहा ती तांकां हाडून पावोवपाची तें आमी एक दादले करता तशेंच आमची ही बारकी भुरगीं चिमुकलीं तशीं एक व्हडलीं तितून आहा तीं म्हणटा जे पेंट तशें डॅकोरेशन परत पड्डे बांदपाचे क्लिनींग करपाचें जावं आनी कितें कितें बारीक वस्तू हाडपाच्यो ज्यो इमर्जंसी आसता त्यो हाडपाच्यो हीं सगळीं आमची बारीक चिमुकलीं आहा तीं करता तशेंच पयल्या दिसा पासून ते 5व्या दिसा पर्यंत जे कितें प्रोग्राम म्हणजे सकाळचे 7 ते 7:30 ते 7 वाजा पासून स्टार्ट जाता ते रातचे 11-12 जाता तांकां तें जें सगळें आहा तो सगळ्यांचो आमचो जाणट्यांचो तसोच आमचो बारीक भुरग्यांचो आनी आमचो दादल्यांचो सगळ्यांचो हातभार लागलो आसता ना चुकता कोण असो ना अशें म्हणना जे चडशे भुरगे सगळे भायर शिकपाक आसता सो त्या कारणान हांगा चडशे भुरगे नासता बट चवथीचे 2 दीस पयलीं आमचो एक ग्रूप आसा शांतादुर्गा वाटचे म्हणून तितून एक मॅसेज घालता की अमक्या टायमार सगळ्यांनी एक जावचें म्हणून आनी त्या टायमार सगळे जाण एकीकडेन येता आपली जी कितें बारीक बारीक कामां आसा स्कूल चुकून येता आनी त्या वितीन 2 दिसांनी आमी हे इतले सगळे पेंटींग फोली डॅकोरेशन आमचे 26 भुरगे आसा भितर आमी 5 जाणांक फोली लावपाक 10 जाण पेंटींग परत आनी कोण क्लीन करपाक अशें कामां वांटून दिता आनी आमी वितीन 2 दिसांनी सगळें काम सोंपयता आनी फुडले 5 दीस आसा तितूनय तशेंच बारीक बारीक भुरगे आसा ते जेवण वाडपाक परत आनी कितें काम हाडपाक जाय आनी कितें अशें सगळें काम करून आमी मजा करता सगळे सण आसा ते आमी एक कडेन साजरे करता आतां गणपतीचो गणेश चतुर्थी आसा ती आमी बऱ्या 2 धडाकान साजरी करता आनी 5 दीस अशे भावन येता आमी साजरे करता की हो एकच सण आसा की सगळीं सामकी लागीं येता पयशे सगळे आमचे रिलेटिव्स हांगा लागीं येता काका बेंगलोर आसता काका बेंगलोरच्यान हांगा येता सगळीं जाणां लागीं येता सगळीं आनी आमी हांगा फुगडी घालता डांस करता रातची आमी जेवन बरी हांगा बरी खेळटात बी आमची ही चतुर्थी मोठ्या थाटान म्हणटा तशी आमी साजरी करतात सगळीं मेळून आमची फॅमिली सादारण 50-55 लोकांची आसा तितून करून आमचे हे जुने घर सादारण म्हाका दिसता 125 ते 130 वर्सां जातलीं हेका कळ्ळें तुमकां ते आमी सगळे मेळून आमी वर्गणी काडून ही चवथ आमी गणपती हाडपाचे मेरेन ते पावपाचे मेरेन सगळे मेळून वर्गणी काडून आमी ही चवथ साजरी करता बरीच वर्सां जालीं आनी जाणट्या पासून ती आज पर्यंत आमी परंपरा चालू दवरल्या ह्याच्या फुडें अशीच चालू उरची अशें आमी सगळे मेळून देवा कडेन मागता कळ्ळें तुमकां आनी जशी म्हारगाय वाडटा तशी तशी आमची वर्गणी सुद्दां आमी वाडोवनूच दिता आतां म्हाका सादारण यंदा वर्गणी सगळे म्हणजे सगळीच म्हारगाय वाडल्या कारणान आमी आतां प्रत्येकाक कोण 3,000 दिता 3,000 बसयता पूण 3,000 पेक्षा कोणी आपल्याक दिवन दिसता तशी तशी दिता मेळून आमचो हांगा खर्चा कांय कमी पडना तशेंच जेवणाचे सुद्दां पदार्थ जे आसता ते सुद्दां आमी बरें बरें करता 5 दिसांक 5 तरेचे करता त्याच प्रमाणे ते कितें कमी बाजार भाव कमी वाडला केला म्हणून आमी कमी हाडिना आमी भरपूर हाडटा आनी बरे रितीन बरी साजरी करता आनी भुरगीं बाळां मेळून आमी
आरती करतात, प्रसाद दाखयतात, त्याच्या नंतर आम्ही जेवतात, असो आमचा कार्यक्रम चालू असता दर दिसाचो, पाच दिसाचो. त्याच्यानंतर लास्ट दिसा सुद्धा, पाचव्या दिसा सुद्धा आम्ही बरीच मजा करतात. भुरगी आमची बाहेर खेळतात, हे त्या करतात, फोग लायतात, आम्ही म्युझिक लायतात आणि गणपतीचे विसर्जन करतात. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकर, पेंजिम.